आमचे पळय ते वाशे पळय वयले निकाळ्या पळय ते कोसळपाचे पद्दतीर आहा आनी ती फाटी भुरग्यांक धाडपाक मातशें त्या रुमान टेंशन येता. म्हणजे भुरगे समज गेलीं आनी फाल्यां कितें जालें जाल्यार फाल्यां कोणाक ते सराचे येतले ते पळय सरांक लोक विचारतले म्हणून ते मातशें आमचें रिपेर करून शाळा म्हणजे सारकी रिपेर करून दिवपाची. आनी हे पळय सायटींनी सबंद पळय वाशे बी सबंद हे जाल्या पेंट ना शाळेक आनी बरी खिटक्यो बी सारक्यो सगळे पद्दती प्रमाणे धांपना, एकदां ओपन जाल्यार ओपनूच उरता. बेंचेस बी सारके ना, ते मातशे सारके करपाचे. कितले वर्सां जाली स्कुलाक या? स्कुलाक 41 वर्सां जालीं. शाळा बांदलेल्या केन्ना तेका रिपेर बी तशें करूं ना? रिपेर तशें अशें मदीं मदीं मातशें मातशें केलां दिसता, केलां म्हटल्यार सबंद रिपेर करूं ना अजून. तुमी कितें पंचायतीन हेजे थाराव बी मानलेलो बी? थाराव आमी घातलेलो, घातला थाराव मांडून धाडलेलो, धाडलेलो. मागीर तेजेर अजून काय एक्शन घेवना? आमी पणजे सुद्दां दिल्लें तेन्ना रे, पणजे सुद्दां पावलां आमची. परत आमी पिसुर्ल्या पळय पिसुर्ल्या एडियाचो साहेब येयल्लो पळय तेका सुद्दां आमी तो फोटो मारून व्हरोन दाखयल्लो. पिसुर्ल्या आमकां पळय हेंकाच आपयल्ले मेंबर आहा पळय शाळेचे 5-6 जाणांक आपयले, थंय सुद्दां आमी दाखयल्ले. पूण तेंच्यांनी कितें आमचें घेवनच पडना ते. आं, एडियान पळोवनच घेवन ना ना. आमचे तुमी वाळपय एडियाक बी सगळे मेळोन सगळे बरोवन रिटर्न बिटन सगळे दिले तुमी? येत ना कोण अशें पळोवंक, म्हणजे पळयता आनी वयता. येयले येयले पळोवन जाल्यार तेंचें कितें काम पयलें गेलें, मागीर फाल्यां फाटल्यान चवकशी कितें घेत ना न्हू. दाखयत आसता येयल्ल्याक आमी दाखयत आसता, पूण येयता पळयता वयता, फुडें तेजी चवकशी घेयना. ऑफिसर हांगा विजीट करता पळयता वता, वता. कोण येयले पळोवन जाल्यार येयले गेले पळयले, हां अशें पळयले गेले, परत हांगा येवन परत बाबा तेजेर कितें विचार करप, बाबा कितें रिपेर करप, हें करप, तशें कांय ना. आमची ती शाळा पळय रिपेर करून दिवपाची. बरें बेंच ते भुरग्यांक ना पळय ते बेंच दिवपाचे तांकां. पळय पळयता ते फळे पळय ते आदलेच आहा बेंच, फळे सगळे आदले आहा ते. आतां ताका न्यू पळय आतां वतात थंय न्यू न्यू जाला पळय, तशें आमकां ते न्यू पद्दतीर करून दिवचें. कितली शिकता भुरगीं स्कुलान? भुरग्यांक 14. पयली ते चवथी? चवथी. आतां भुरगीं खूब कमी आसता कितें स्कूल सारकें ना म्हणून येना भुरगीं? हय, भंयान कोण धाडिना न्हू. मागीर म्हणटा अशें म्हणून हय सरकारच केअर घेयना. अशी राय फाल्यां समज कितें घडलें समज थंय जाल्यार कितें मागीर कोण तेन्ना कोण जबाबदार नासता, तेन्ना म्हणटा अशें जालें तशें जालें म्हणटा. म्हणजे केन्ना आपली ती चूक दाखोवन दिना, तेन्ना म्हणटा आमकां कोणी सांगना म्हणटा ते. पूण आमी हांगा येवन पळोवन सुद्दां गेले जाल्यार बाकी फाटल्यान ते केअर घेयना. म्हळ्यार येवन पळोवन गेल्या म्हणटा आमी, म्हणटा कितें पळोवन येवन गेल्या म्हणटा करतले आमी म्हणून आमी आशेर रावता. आतां तेजी बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी सेकेंडली आतां आमी रेजोल्युशन पास केल्लें आहा बॉडीन, तेन्ना आमी तें रेजोल्युशन धाडलां वीथ आमचो MLA आमचो साहेब प्रताप सिंग आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर हेंच्या नोटान ते गेल्ले प्रोसिजर जाल्ले आसा. आमी सेजा वेदांता लिमिटेड हिंकाय प्रोसिजर केल्ले आसा कित्याक तेंचे कडेन आमी उलयल्ले आसा, तेंच्यांनी इन्शुरन्स लागीं आमकां आतां फुडल्या बजट आमकां घेता म्हणून. आनी तशेंच सेकेंड थींग आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक कळयलें आसा की ते सामकी बिकट परिस्थिती जाल्ली आसा, केन्ना एनी टायम कोलॅप्स जावंक शकता कित्याक ते वाशे बी इतकी डेंजरस पोजिशन आसा की एनी टायम कोलॅप्स जावंक शकता. आनी तेन्ना आमी ते सराकूय इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा कित्याक ते सद्या तो रूम आहा तो जो स्कुलाचो तो बंद ठेवचो जेणे करून थंय फुडें एक्सिडंट जावचो न्ही. आनी दुसरें म्हटल्यार तेजी